क्लबांनी उजो पेटप 25 लोक मरप धक्क्याक हे गोंयांत आमी अशें आयकूंक ना. पूण हाजे पयलीं आमी गोंयांत हें आयकूंक ना की दरोडे पडले, काणकोणाक दरोडे घालताले त्या लोकांनी पुलिशेक मारले. म्हणजे हें गोंय हाता भायर गेल्लें आहा. गोंयचे लोक गोंय आतां सोडून वतले कित्याक गोंयचे लोक गोंयांत सुरक्षीत ना. आज मुखेलमंत्री म्हणटा क्लबाक कसलेंच परमिशन नाशिल्लें म्हूण, लायसन्साच नाशिल्ली म्हूण, आनी पुलिसेक थंयचे कोण निवडून आयिल्ले लोकांक हांकां हप्ते दिवन ते क्लब चलयतात दिल्लीवाले दादागिरी करून. मुखेलमंत्री म्हणटा की क्लब चलता इल्लीगल म्हणून. सरकार करता कितें? सरकार कोणा खातीर आसा? काय हप्ते खावपाक आहा? बीजेपीचेर आतां आमी विश्वास दवरपाचो टायम गेला. नव्या रुपान येयलो आमकां विजय सर. आमी तेजे कडेन मागुया की आमकां तेणी हांगा सपोर्ट करचो. तो सांगता तशें आमी काम फुडें व्हरपाचें. बीजेपीचेर विश्वास दवरपाचो ना. फाटल्या तेंपा इलेक्शनाक तेंच्यांनी माती घातली आनी दोळ्याक उदक लायला. पूण रस्तो काम करूंक चालू करता अशें दाखयलें आनी लोकांची मतां घेतली. पूण माती घातली आनी थंयसरूच सोंपयले. अजून पर्यंत थोडे शेतकारांचे पयशे सुद्दां पडोंक ना. ऑलमोस्ट सोंपलेले आसा. सोंपोवपाक गेल्ले आसा लोक. घर आमची गोंय आमचें घर. पूण आतां घरकार कोण जाल्लो आसा? आउटसायडर. आमची काळजी कोण घेता? गव्हर्नमेंट तर फक्त कमिशन घेवपाक पडटा. कित्याक एक्शन घेना की तेंचे कडल्यान बॅगां गव्हर्नमेंटाक पयलींच पावले आसा. हे सगळे जर बंद जातले न्ही जाल्यार विजया सारको मनीस गव्हर्नमेंटान आसपाक जाय. विचार आतां गोंयचो कितें जाय जालो जाल्यार विजयाचे हात बळकट जातले, घर जातले. ते घर जाले जाल्यार विधानसभेत आमचो आवाज पावतलो. या सरकारान ही डेमोक्रेसी काय उरलेली ना. गोंयकार पण ना. आयज तुमी पळयात बाळासाहेब बाजारात वचात. आमकां हिंदीन उलोवचें पडटा. गोंयकार पण खंय उरले? ते कुमारल्या मतांत खुबश्यो पार्टी घेवन गेल्यो. एनजीपी आसली, काँग्रेस आसली, बीजेपी येयली आनी कितल्योश्यो पार्टी बारीक बारीक काँग्रेस केला. पूण आयज तुमी पळयला आमच्या गोंयकारांक मागीर उरला दिल्लीच्या लोकांनी हांगासर कॉम्पिटिशन करून एक वायगोन आसा. गोंयकारांक मागीर उलोवंक ना. आमी विचार करपाचो प्रश्न आसा. सकाळी फुडें नाल्ल फोडपाचो तेन्ना आमकां याद जातली की आमकां नाल्लाचेर मत मारपाक जाय. आपल्या बरोबर आपल्या शेजारी आपल्या फ्रेंडाक भायर काडा, नाल्लाक मत मारून येवया. कितें तरी चेंज घडोवपाचें आसा आनी हे चेंज तुमकां बेगीच्या बेगीन दिसतलें. बीजेपीचो सरकार जो आयला ह्या सरकारान गोंय व्हरून घाटार विकले. आवय बापूय पयशे मोडून भुरग्यांक बरो शिकयता. नोकऱ्यो विकपाक आनी एजंट घाले. तातूंत मंत्री इनवॉल्ड आहा म्हणटात. हे सगळे पेपरार येतात. मुखेलमंत्री मानता लास्टाक घेवन यो म्हजें घर म्हणून. म्हजें घर म्हळ्यार कितें? ते फॉर्म घेवप तुमचे पयशे तुमी फारीक करप. घर तुका मेळटलें कितें मेळटलें काय ना. ते कोर्टान गेल्लो आहा काशिनाथ शेट्टी. लास्ट टायम तुमकां बायलांक सांगलें की 3 गॅस दिता. बायलो म्हणटा असले दिवया आनी 3 गॅसाचे. मारलो चान्स दिलो तुमी निवडून आयलो तो गेलो. हांगा जिखून आयिल्लो काँग्रेस तो गेलो बीजेपी. तो म्हणटा आपूण डिव्हलपमेंटा खातीर गेलो. डिव्हलपमेंटा खातीर गेलो जाल्यार रस्त्याचे खड्डे कित्याक आहा? हांगा येतना चंद्रार आयिल्ले भशेन दिसता की बीजेपी म्हणटा आपूण सगळ्यांत व्हडलो पक्ष पूण तांचो लोकप्रतिनिधी म्हणून जिल्हा परिशदाक घालपाक मंत्र्याचो चलो श्रीपाद नाईक बरो मनीस जालो. मंत्री गेलो आनी नाका चल्यानूय तोच धंदो करचो. धंदो बदल घडोवन हाडप म्हणजे गरजेची आनी लोकशायेन बदल घडोवन हाडपाक आमकां एक मत म्हणून मेळटा. आनी ते मत मारपाक 20 तारखेक एक चान्स आहा आनी आमी मत मागतात नाल्लाचेर मारप. सिंबॉलूय बरो आहा. पक्षूय मेड इन गोवा सारको. व्हडलो दिल्ली वचचें पडना आमकां डिसिजन घेवपाक कसलेंच. आनी म्हाका गॅरंटी आहा तुमकां केन्नाच पिकासांव जावचें ना हे नाल्लाक मत मारले जाल्यार. आनी बरे मतांनी जर निवडून हाडले आनी बदल जर घडोवन हाडली युनियन मिनिस्टराच्या चल्याक जर धडो शिकयलो जाल्यार हांगाच्यान गोंयांत बदल घडोवन हाडपाक तुमी आमकां सुरय दितले. आनी हो तुमी दिवचो म्हणून हांव तुमचे कडेन मागता. चाल या पुढे.